आमचो भाव तूं मोची बोय जेजू आमचो भाव आनी आमी एक जेजू ओस्तोंगी आमी सोगली एक देवा उतोराय कोताव तेन्ना आमी एक जेजू ओस्तोंगी एक देवा utorai kotav betna ami ek Jesu ostongi ek Deu amso bab tu moso bab Deu amso bab tu mochi boy Jesu amso bab ani ami ek Jesu ostongi आमी सोगली सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयचे मिसाचे भेट भेटयता देवाक दिन वासून एलिकाय सोजा आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक आर्गां दिवन ही भेट भेटयता आनी दुसरें इंतेसांव देवाक दिन वासून भेटयता ग्रेस टिगल आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया डेनिसा मिनेझीस ताचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया आयज सायबिणीची भेट आमचे फिरगोचेन आल्त चिकाली मारियो डिसुजा इग्रेजा जुआना मिस्किता माटवें दाबोली रेमिजा आजावेदो आल्त दाबोली वालीसाइड जुजे लुईस फेर्नांडीस आल्त दाबोली बिहाइंड एनएसडी मार्गारेट अफोन्सो नाकेली सांतान पेरेरा देवस्वा मिंगेल लुकस ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक हे भेटेन मागुया तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत कितें भाशेन दवरुया सांगें कोट्टारली म्हणटा थंयसर शेतकामती जे आजून पासून आपली जमीन आनी आपली शेतां राखूंक झुजतात ह्या शेतकामत्यांक सगळ्या वायटांतले निवार आनी तांची जमीन राखूंक तांकां आदार कोर म्हूण मागुया तेच बरोबर आमच्या गोंयांत गोवा लँड डिवेलपमेंट एमेंडमेंट्स जे काडलेले आसात ताचे विशीं आमच्या लोकांनी सारकी माहिती घेवंक आनीक जें कितें आमच्या गोंयांक फायद्याक पडचें ना तें कुशीन काडून उडोवंक आमच्या सरकाराक फावो ती जाणवाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमच्या भाव भयणीनो सगळीं आमी जल्मतांव आनी एक दीस सगळीं आमी मरतल्यो आनी तातूंत भितर आमच्या जल्म आनी मरणा मदें आमी वाडटांव आमी तरणाटीं जातांव आमी जाणटीं जातांव ही सगळीं देणी आनी हे सगळे अणभव देव आमकां फावो करता देखून देवाक आर्गां दिवया दिन वाचुया पूण जायते फावटी ही आमची वाड जाता आसतना आमी बेजबाबदार जाल्या आमी जायते फावटी चुकल्या असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक बोगसणे मागुया हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां हांव भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच वार मरे सगळ्या दुखतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले तुज्यो आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक आमेन. उपोद्देशाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार खुशाल बरीत जिये आनी तुजे तोन्ने पिरायेर तुजें काळीज खुशालकायेन उलासूं. तुज्या काळजाचे अंत्रेका परमणे जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शांती पावय. पूण हें सगळें कोन्या पासत देव तुका नितीक उबो कोत्तलो म्हूण लक्षांत दवर. तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजी कुडींतली दूख पयस कर. तोरी तरणाटपण काळ्या केंसाची पिराय पोलकी बोडाय. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसा तुज्या रोचणाराचो उगडास कर, कित्याक वायट दीस येवचे आसात. म्हाका कसलेंच सूख मेळना अशें म्हणपाची वर्सां लागीं पावल्यात. सुर्या उजवाड, चोंदरीम आनी नोखेत्रां काळकी जावचीं आसात आनी पावसा उपरांत कुपां पोत्तून येतलीं. तेन्ना गोर राखतात ते कडकडटले आनी बोलवंत मनीस भागवतलो. तेन्ना बायलो दोलूंक बसच्यो नात, कित्याक तांकां खिडकेंतल्यान दिसाचो उजवाड येवचो ना आनी बायलीं दारां धांपलोलीं आसतलीं. तेन्ना गिरणीचो आवाज मौन जातलो, सुकण्याची चिवचोणी थांबतली आनी सगळीं गायोनां बंद पडटलीं. तेन्ना दोंगरार चडून वचूंक मनीस भियेतलो आनी वाटेर लेगून चलूंक तोत्ततलो. तरी बाडां झाडां फुलां तोलपोट भरून जोड जाल्यान आनी चिलकुटांक फळां जातात आनी मनीस आपल्या सासणाच्या घरा वेता आनी रुदोन करपी रस्त्यार फिरतात. मागीर रुपाची दोरी तुडटली आनी भांगाराची दिवली फुट्टली आनी जोरींत कोळशांचे जातले कुडके आनी बायेची गाडी मोडटली. तेन्ना दूल एक पावट जमनींतली आयली तशी जमनीक पोत्ततली आनी देवाक दिल्लो जीव तांचेशी पोत्तून वेतलो. पलकेपणाचें पलकेपण उपदेश म्हणटा सगळेंच पलकेपण. देवाचें उतर हें जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुता दुवानो चलात पोत्तून, हे एकाच उतरान मनशाक तूं पोत्तून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशीं तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. उठच्या वेळाचें सोपन कशें फुलता तोंडावरी मनशाचो जीव तूं नाच कोत्ताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हणल्यार बावून सुकता. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. आयचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. पोत्तून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुचुरे दिसूं. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादुशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलाशीसी कोर. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर. वय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. उद्गार. Sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui.
आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मोन्नाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजाळ आयलें. Sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका सुमया. जेजू करतालो तितलेय विशीं सगल्यांक अजाप दिसतालें तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी हीं उतरां घोट मनान धरात. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले हें घडचें आसा. पूण ताणें सांगलें ते समजलें नात. तर ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक तें लिपोन उरलें. आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां बें दिसतालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. तिच्या भाव भयणींनो, आयचें देवाचें उतर सुरवात जाता आसतना बरें पॉझिटीव नोटाचेर सावन सुरू जालां. आनी पयलें वाचप सोंपून आमी जाबाब करता आनी शुभ वर्तमान सोंपता म्हणल्यार तें एक नॅगेटीव वाटेर पावलां अशें दिसता. भोव करून आमची पिराय, आमची वाड, आमी मनशां ह्या संवसारांत जल्मता तें मरो पर्यंत आमचें सगळें कितें कितें घडपाक शकता, कितें कितें आमकां रावता हाची घडी आमकां एक जाण दिता. पयल्या वाचपान उपदेशक खेरीत भाशेन तरणाट्यांक हो काय बरो संदेश दिता. तरणाटी जिवीत बरें. आमी तें गीत आयकलांच आसतलें ब्रायन एडम्साचें 18 till I die. आयकलां तुमी तें 18 till I die. जाणटे जाले, म्हातारे जाले तरी पूण 18 till I die तरणाटे रावपाक सोदता. आयज आमचे जायते वडील आसात ते घडये जाणटे पिरायेर पावल्यात, केंस पिकल्यात, तरी आसतना म्हणटात काळजान आमी भुरगे, काळजान आमी तरणाटे. वी आर यंग एट हार्ट म्हणप बरें आनी यंग एट हार्ट जावपूय बरें. पूण जिविताची जें खरेंपण आसा, जी रियलिटी आसा तें मानून घेवपूय गरजेचें. आनी देखूनच उपदेशक तरणाट्यांक खेरीत भाशेन सांगता, आतां तरणाटेपणार सगळें बरें जाता अशें दिसता, उमेद येता जिविताची. सुकणी पासून गायतात ती, तांचो चिव चिव बरो दिसता आयकपाक. हें सगळें जाता तेन्ना जिवितांत उमेद आसा, खुशालकाय आसा. आनी हें तरणाटपणार आमी सगल्यांनी केलां. सगळीं आमी हें खुशालकायेचें जिवीत जियेता आनी जियेल्या. आनी जीं भुरगीं आसात तीं वाडटात तीं तेंच कोत्तलीं. पूण हें थोड्या वेळाचें, तेंय काबार जातलें, तें उरचें ना. म्हणटच तुजें भुरगेपण जावपाक जाय तुका एक तयारी तुज्या तरणाटपणाक, आनी तुजें तरणाटपण जावपाक जाय एक तयारी तुज्या जाणटेपणाक. जाणटेपणूय येतलें, हे दीस काबार जातले आनी वायट दीस येतले. अच्छे दिन आयेंगे हें आमी जायते पावटी आयकलां आनी आयज पवित्र पुस्तक आमकां सांगता वायट दीस येवपाचे आसात. आनी हे वायट दीस कित्याक? हें तरणाटपण काबार जातलें. चिव चिव सुकण्यांचो आनीक आयकूंक येवचो ना. वो आयकूंक येयल्यार पासून तो चिव चिव कसो दिसचो ना. उजवाड काबार जातलो. उजवाड ना जालो म्हण न्हय, पूण हो उजवाड जो आसा तो तुज्यान पळोवंक जावचो ना. दोळ्याची इस्त काबार जातली, उणें दिसतलें. आयकोपाचें जायतें आसा ह्या संवसारांत आनी तेंच आयकून तूं तरणाटपणार खूब खुशाल जालाय. पूण आतां जाणटेपणार तेंच आयकत जाल्यार तें आयकूंक नाका अशें दिसता. म्हणटच काळोखान पावलेल्या भाशेन, उजवाड आसून काळोखान आसलेल्या भाशेन दिसतलें आनी सगलें आयकूंक मेळटा आसतनाय कांय आयकूंक येना अशें दिसतलें. तुजे भोंवतणी घडये जायते जाण आसत,
पूण एकलोय तुजे बराबर ना अशें दिसतलें. लोनलीनेस म्हणटा तें, एकसूरपण म्हणटा तें आमचें जाणटेपण येता तेन्ना येता. हें सगळें आमकां उपदेशक आदी फुडेंच बरे भशेन सांगता. आनी जीं कोणें समजतात भाव भयणीनो, तांच्यान ह्या जिविताक फुडो करूंक जाता. ही तयारी जाणटेपणाची. आतां सद्याक आमी आमची तयारी करता. आमकां पेन्शन प्लॅन्स, मागीर इन्शुरन्स प्लॅन्स, लायफ प्लॅन्स, एक्सिडेंट प्लॅन्स, असले सगळे आमकां फायनान्शियली आसा. बँक आसात ते आमकां जायते प्लॅन करून दितात, ते आमी करून दवरता. पूण इतलें सगळें आसुनूय जिविताचो जो प्लॅन आसा तो करपाक आमी घडये आयज चुकलेलीं आसा. देखून आयज जायतीं आमचीं जाणटीं म्हातारीं आसात तीं कश्टवतात. सगळें आसून कांयच नासलेल्या भाशेन. जेजूच्या जिवितान आयज आमी पळयता, आयज जेजू थोडेंशें उलयलां ह्या शुभ वर्तमानान. आनी जें कितें थोडेंशें उलयलां ताचे विशीं त्या शिसांनी बीन कांयच विचारूंक ना, वो तें समजलेंच ना. जेजून जायते फावटी म्हणलां, कान आसलेल्यांनी आयकुचें. जे कोण आयकूंक येताले जेजूचें ते सगळे कान आसलेलेच. पूण कान आसून आमी त्या कानांनी कितें आयकूंक सोदता आनी कितें आयकूंक सोदिना हें आमकां समजूंक भोव गरजेचें. जेन्ना जेजू म्हणटा कान आसलेल्यांनी आयकुचें, म्हणल्यार प्रायोरिटायज. कितें आयकूंक जाय तुका, कितें आयकूंक नाका तुका. थोडे फावटी आमकां जरी तर कितेंय दुखता वा आमकां लुकसाणाक पडटलें अशें दिसता, आमी तें आयकूंक सोदिना, कान बंद करता, कान भेरे करता. आनी जें कितें आमकां आयकूंक जाय दुसऱ्या कडल्यान तें जरी तर कोण उलयता जाल्यार आमचे कान एकदम व्हडले जातात. सादो एग्जाम्पल आमच्यान घेवपाक जाता. आमचे सेरमांव जातात तेन्ना जायते फावटी जायते जाणांक आमकां आयकूंक बरें दिसता, कोणाकूय ताशीत जाल्यार. पाद्री जरी तर आल्ताराचेर रावन खंयच्याय पॉलिटिशियनाक तांसता जाल्यार तो सेरमांव बरो. वो कोणूय तुजो दुस्मान आसा ताका जरी तर एक जुपाटी दिली जाल्यार सेरमांव बरो सांगलो. पूण तेंच जरी तर तुका लागता जाल्यार हो कितें उलयता आल्तारार रावन, हे भाशेन जाता. म्हणटच कितें आयकूंक जाय आमकां आनी कितें आयकूंक नाका हें आयज आमकां ह्या शुभ वर्तमानान मेळटा. जाल्यार जेजू जेन्ना सांगतालो तेन्ना हे आपोस्ल जे आसात ते समजूंक ना, तो अर्थ तांचे कडलो लिपोन उरलो. पूण तांणी आयकलां जेजून कितें सांगलां तें. आतां जेरुजाल्याक वचपाक जाय. मनशाच्या पुताक म्हणजे आपणाक जेजूक मनशांच्या हातान घालतले. हे जे मनीस कोण ते ताका हातान धरतले जेन्ना तो जेरुजाल्याक वेता. थंयसर सरकार आसा, थंयसर धर्माचे वडील आसात जांकां जेजूचें शिकोवण बरी लागना, वो तो जे भाशेन पॉप्युलर जाता तें तांकां सोंसना. देखून ताका थंड करपाक जाय. हें करपाक तयार आसलेले राजकीय फुडारी तशेंच धर्मीक फुडारी आसात ते ताका थंड करतले. आनी देखूनच जेरुजाल्याक वचप म्हणल्यार खतरो. डेंजरस टू गो टू जेरुजालेम, कॅपिटल सिटी. आनी आपूण थंयसर वेता म्हूण जेन्ना सांगलां तेन्ना पेद्रून एक पावटी ताका बंद केला. तुका मारूंक हांव दिवचो ना, हांव मुखार रावतलो, अशें तुका घडचेंच न्हय. आनी तेन्ना जेजून ताका बंद केल्लो. जाल्यार हें सांगलें तेन्ना आतां आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता तें परतून विचारना ताका, कोण विचारना. कित्याक विचारीत जाल्यार जेजून कितें सांगलां तें तांकां खबर आसा आनी तें तांकां परतून आयकूंक नाका. ताचो अर्थ ते आयकूत जाल्यार आपूण भियेतले आनी तें आमकां आयकूंक नाका, देखून विचारप ना. आमच्याय जिवितान घडटा जायते फावटी आमकां प्रश्न आसात, त्या प्रश्नाचो जबाब आमी जाणाव आनी तो प्रश्नाचो जबाब जो आसा तो घडये आमकां जायते फावटी माल पडटलो, वायटाक पडटलो, बरो दिसचो ना, आमकां दूख जातली, ह्या पासत विचारपूच ना, ओग्गी रावप. तर भाव भयणीनो, असल्या संदर्भान आयच्या जबाब स्तोत्र 89 साम नंबर 89 खेरीत भाशेन आमच्या मनशाचें जिवीत कशे भाशेन जाता आनी कशें खत्र्यान आसा आनी देवा विरेत तें कांयच न्हू हें आमकां कळयता. देखून आमी जबाबान म्हणलां, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. तर आमचें जिवीत जल्मान ते मरणान पासून आमच्या भुरगेपणार, तरणाटपणार आनी जाणटेपणार ह्या सगळ्या वेळार जरी तर देव आमचे बराबर आसा, देव दाखयता ती वाट आमी चलता जाल्यार आमकां भिरांत ना.
जाल्यार आमचे वायट दीस आसात ते आमकां वायट दिसचे ना, ते बरे दीस दिसतले. जरी तर आमचो विस्वास देवाचेर आसा आनी ताचे सुरक्षेन आमी रावता जाल्यार कोणाच्यान आमकां बोट पासून लावंक जावचें ना. तर होच विस्वास धरून ही मिसाची भेट भेटोवया आनी आमचें जण एकल्याचें भुरगेपण, तरणाटेपण, आमचें जाणटेपण, म्हातारपण ह्या आल्ताराचेर देवाक उबारुया. भेटोवणे वेळार कितें कळया गिताचो अंक C43 पेज नंबर 46 C43. वेदीचेर उन्यासोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी तुक सोराक केलें जेजू तुका भेटयता. सुखानी तुक सोराक केलें जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या तेंब्या बोरी आमकां तुज्या केरोता. कुसाचे तुजे बोरी जेजू मनशा तारोना. कुसाचे तुजे बोरी जेजू मनशा तारोना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयेन सर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. पलकेपणाचें पलकेपण सगळेंच पलकेपण म्हणटा उपदेशक. जाल्यार आमचें जिवीत पलकें जावंक न्हय, पूण जावं आमच्या भुरगेपणार, जावं आमच्या तरणाटपणार वा जावं आमच्या म्हातारपणार देव आमचो आसरो हेंच मनान दवरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें.
मोगाळा जेजू मोगाळा तू जेजू भोव पवित तू संस्कारान भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तू म्हज्या काळजान तू म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन Jesu yotoyo bawa boiling bedokyo kasan akshara wakyo yo jivit amche bodokyo moga Jesu yotoyo kasan bedokyo kasan Amchara wakyo yo jivi amche bodokyo otai tuji di tudi uswahaka tuji sotos tu sohakati favor ditli bolaki otai tuji di tudi uswahaka tuji sotos tu sohakati favor ditli bolaki moga Jesu yotoyo bawa boiling bedokyo rasa acara wakyo yo jivi amche bodokyo प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमचे असोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आयज सांजे 6 वाजता इंग्लिजीन मीस आयताराचे आनी दाबोलीं कपेलान 6:30 वाजता आयताराचे मीस सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गीत गावया गिताचो अंक F21 पेज नंबर 95 F21 Aikonia utracia uzwana Samsara ami wocuksai Jivitacia dunia posna Samsara ami wocuksai Ekat moga nani bawatan Sokas kuri Kristau zacian Zasnacia jivitawati Tu amka sabato dunia Ekat monan ani bawatan Sotan skori Kristan saja Zasnacia jivitawati Tu amka sabato dunia